गुड इवनिंग. आज आरजीची टीम डोर टू डोर कानोये गांवांत पावले आहा आनी आमकां लोकांचो भरपूर सपोर्ट गावत आहा. ह्यो पळय लोक सारको आशेला चेंज करपाक आनी फुटबॉलाक मत मारपाक. ह्या दिसांनी मायकल आपल्या बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाक घेवन डोर टू डोर करीत आहा आनी जेन्ना तो येयल्लो आहा गांवांनी तो सांगता की तेणी फिशरमॅन कम्युनिटीक तेजे कॅन्डिडेट रिप्रेजेंट करता. म्हाका मायकलाक विसरोंक जाय आहा ही बरी गजाल. फिशरमॅन कम्युनिटीचे तुवें कॅन्डिडेट दिला, आमी ताका कांयच म्हणूंक शकना. पूण आमच्या गांवांनी आतां फिशरमॅनाचे रायट सगळे भायले लोक येवन घेत आहा. पयलीं येवचे पयलीं नुस्तेकार दारांनी आयज भोंवत आसा भायले लोक आनी तेंचेर खंयचीच पंचायत जावं ती कानोयची पंचायत कालंगूटची पंचायत तेजेर कितेंच एक्शन घेयना. आमचे सगळे रायट्स हे नुस्तेकारांनी घेत आहा आनी हेजेर कितें तेंचे पंचायतीचेर कितें स्टँड आहा तें कांयच हें नासता. आयज आमी पंचायतीन आमी एक ग्रामसभेक कंटिन्यू इश्यू घेत आसता पूण हेजेर कोणाचेच दोळे उक्ते जायना. कित्याक नुस्तेकाराचे रायट आयज सगळे भायल्या लोकांनी घेत आहा. ते आमी मागता नुस्तेकारांनी तुमी दोळे उक्ते करपाचे आनी जे कितें मायकलाचें जी फटींगपण आहा तेजेर तुमी विश्वास दवरपाचो ना. कित्याक आयज तो दोनूय सायडीन पळयता. भायल्या नुस्तेकारांक जितको सपोर्ट करता तितको आमच्या लोकल नुस्तेकारांक तो सपोर्ट करिना अशें आमकां दिसता. त्या खातीर विचार करात आनी आमचे आरजी पार्टीक सपोर्ट करात. हांव अनन्या कांदोळकर. हांव सांगूंक सोदतां हे आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे कांदोळेन आमच्या गांवांत हे जे जालां तें डेव्हलपमेंट अशें डेव्हलपमेंट जाता हे कित्याक सांग भायले दिल्ली लॉबी येवन आपलें कन्स्ट्रक्शन करून आमच्या गोंय लोकांक जागो सुद्दां दिना, वाट सुद्दां ना. आतां आमी कॅम्पेनींग करताले डोर टू डोर तेन्ना आमकां जाणून जालें की आमकां आमची घरां सोदची पडटा. येद्यो व्हडल्यो बिल्डिंगी पळोवन अशें हें जावंक जायना. कित्याक सांग फाल्यां सकाळीं आमकां कितेंच जागो उरचो ना असल्यांनी. अशें जर डेव्हलपमेंट जाता हें बरें म्हणपाचें काय वायट म्हणपाचें हें गोंयकारांनी चिंतपाचें. ह्यान फुडें जे कितें डिसिजन घेता इलेक्शनाच्या वेळार तुमी समजून हें करून फुटबॉलाक वोट करचें आनी आमच्या आरजीपी पार्टीक तुमी फुडें काडचें. थँक्यू. हॅलो, माझे नाव फोंडू आश्वेकर. सो हांव आरजीपीचो एक सपोर्टर. सो आमी कालंगूट डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचें चालू आसा. सो डोर टू डोर कॅम्पेनींगाक आमी पळयता की आमकां खरोच आरजीक सॉलीड सपोर्ट आहा. सगळे जाण आतां सामके वाजेल्ले आहा. कित्याक ते लोक कितें म्हणटा की खूब जालो डेव्हलपमेंट ते फाटल्यान पळोवंक शकतात किंवा त्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जालेल्यो आहा. तो कसलो डेव्हलपमेंटच कळना. आमच्या लोकांची धाकटी घरां अजून तशींच आहा आनी खंय वयता थंयसर वाटो ना आमकां कांय ना. आतां आमी कॅम्पेनिंगान जंय भोंवता आमकां खंयच वाट ना. एक गाडी सुद्दां काडटा जाल्यार वाट ना. एक एमर्जन्सी सर्विसीस फायर ब्रिगेड जर भितर येवंक जाय कोणाच्या घरात जाल्यार पावपाक जागो ना. कसलो डेव्हलपमेंट केला आमच्या सरकारान तो आमकां कांय कळना. सो आमी खरेंच लोक सामके वाजेलेले आहा. ते बीजेपी जावं काँग्रेस जावं ते आप जावं तेंच्यानी म्हाका दिसना आमच्या लोकल लोकांचे कितें तरी चिंतलां म्हणून. ते चिंततात ते कोणाचें चिंतता पळय ते सगळ्यांक आतां कळ्ळां. येदे व्हडले इन्सिडंट जाले तरी तांकां कांय पडून वचोंक ना. भोंवता सुशेगाद लोक. सो हांव मागता लोकां कडेन की तुमी भायर सरा आनी आमचे आरजी कॅन्डिडेट आमच्या अनन्या बायक आमी निवडून हाडया. कित्याक फुडलो जो फ्युचर आसतलो तो आमच्या भुरग्यांचो पळय. भुरगीं आमच्या कडेन भोंवता हें भुरग्यांक लागून तरी आमी आमचो गोवा सेव करया. नाल्यार खूब लेट जालेलें आहा आनी हेज्या फुडें तर अशेंच चल्लें जाल्यार फुडल्या 10 वर्सांक म्हाका दिसना आमी गोंयकार हांगा आसतले खंय. हे आसतले पूण हे खंय आसतले. एक तर युरोपाक आसतले नाल्यार युएसएक आसतले. आनी आमचे लोक खंय तरी पळोवन घाटार वचून रावचे पडटले. आमकां फुडले पिळगे आमकां घाटी म्हणटले. आमी घाटी खंय येतले ह्या गांवांत. सो हांव सगळ्यांक मागता की आरजीक सपोर्ट करा ऑल ओवर गोवा. नॉट जस्ट कालंगूट. आरजीक जिखोवन हाडा. कित्याक आमचो फ्युचर म्हाका खूब डार्क दिसता. सो तेज्या खातीर कितें तरी मातशें हो लास्ट एंड फायनल चान्स की आमी आमचो गोवा सेव करया. थँक्यू. आनी एक हांव सांगूंक सोदतां की आतां तुमी पळयलां आसतलें ही डेव्हलपमेंट जालां म्हणटा पण आमकां खंयसरूय तरी हें जालें की आमकां उदीक कमी, लायटीचें हें कमी आसा, इलेक्ट्रिसिटी हें कित्या खातीर आसा. हें अशी डेव्हलपमेंट जालां म्हणून आमकां गोंयकारांक कमी आसा आनी हें आमकां जावपाक नाका. आमकां सारकें आमकां सोयसर रायटाक जे आमकां आसा गोंयकारांक तें आमकां मेळोंकूच जाय. हे भायले येतले आनी आमचो हे घेतले रायट घेतले आमकां गरज ना घेवपाचें कोणाचें. सो आमचें जें आहा तें आमकां मेळोंक जाय. ह्या खातीर आमी आरजीपी पार्टी सदांच आमी फायट करतली. गोंयकारां खातीर करता आमी. थँक्यू. आयज आमी डोर टू डोर करतात आनी कालंगूट आमी डोर टू डोर करून आयज आमी कानोये पावल्या. पण अशें दिसता की आमी घरां सोदचीं पडटा.
आमकां खबरूच ना ती घरां पाडल्यान फुडल्यान बिल्डिंगां. तर गोंयकार आयज पाटल्यान पडलेले आहा कोणाक लागून? ज्यो ह्यो पार्ट्यो गोंयान येयल्यो आनी ह्या पार्ट्यांनी विद्वास केलो सारको गोंयचो विद्वास केलो. आनी दुसरें म्हणल्यार हे आतां पयशे वांटतात. आजूनी पिशान काडूंक भोंवता काय आनी लोकांक पिशान काडूंक भोंवता ते 1,500 आयज तुजें मोल 1,500 दाखयता आनी आजून पासून लोकांक फोंडान घालूंक चिंतात. लोकांनी चिंतूंक जाय हें आमचें डेव्हलपमेंट पाडल्यान दिसता पळय तें हेका लागून खंयचीय पंचायत पळयात आमकां डेव्हलपमेंट जाय म्हणटा हो भायल्या लोकांचो. आयज हांगा गोंयकाराक सुस्कार घेवंक पासून आयज चान्स ना. सुस्कार वारो बंद हो डेव्हलपमेंट. आयज गोंयकारांक कितें जाय? आयज गोंयकारांक जाय सुसेग. ह्या गोंयान सुशोग जावं. वो सुशोग हांगा लोक रडटा रातभर दीसभर म्युजीक चलता. आमी आयज कालांगूट पळयलां एग्जाम्पल गेलां एक भाडकान बाबडी भायर घर दार आहा दुडू आहा सगळें आहा पूण सुशोग ना. हें गोंयकारांक दीस आनी रात म्हणटा म्युजीक चलता रातभर. ते तो चेडो पासून एकलो आहा तो मेंटल जाला. ती म्हणटा आमी घरान दवरना तेका म्हणटा खंय हॉस्पिटलान दवरता म्हणटा ट्रिटमेंटाक. पूण हो सुशोग काय म्हणटा गोंयकारांक आरे बाबा तुमकां निवडून हाडले रे कित्याक? हें करपाक हे भायल्या लोकांचो डेव्हलपमेंट आनी ते आंगार येता. हे डेल्लीकार आमच्या गोंयकाराच्या आंगार येता. तर हें आमी लोकांक सांगता हेच भाशेन तुमकां जाय फुडें. आयज आमी कितें भोगता हे पयशे दिवन वो वोट मागता आनी पयशे दिवन आमकां पिशान काडटा. हें जाय गोंयकाराक? गोंयकाराक जाय सुशोग. आपल्या गांवान दुडू आहा सगळें आहा पूण घरान सुशोग ना. तर ह्यो पार्ट्यो जाय परतूनय आतां पिशान काडपाक ह्यो पार्ट्यो आमकां येयलेल्यो आहा. एक पार्टी ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी तुमकां 9 वर्सां जाले सांगताले आमचेर विश्वास दवरा आमचेर विश्वास दवरा. पूण लोकांक आगोट लागलो की आमचेर विश्वास दवरपाक. आतां तरी विश्वास दवरला मुगाय हें हांव विचारता लोकांक. हें इल्लिगल चलता पळय तें जाय. आमच्या गोंयान आयज गोंयकाराक आयज हांगा उलोवपाक रायट ना. आयज गोंयकार शेणला खंय तरी शेणला. तर वो वोट तुजो मागताय पळय तेन्ना चिंतात हो आपूण वोट कित्याक मागता पळय तो. वो वोट तुजें भविश्य चेंज कोत्ता की तुजो फ्युचर भुरग्यांचो फ्युचर. आयज हीं भुरगीं आहा ही भुरगीं भोंवता आपलो फुडलो पळोवपाक. आयज ती चिंता ती भुरगीं आयज चिंता डोर टू डोर कोत्ता दारान ती बाबडी भोंवता कित्या खातीर आपलो फुडलो फ्युचर पळोवपाक. तर लोकांक आमी सांगता इतलीच मॅसेज दिता तो वोट मागतलो तूं 20 तारखेर तो 100 फारां चिंत बाबा आपूण हो वोट ही फकाणां कोन्न नाका ह्या वोटाची. आख्खें गोंय चेंज करतलो जाल्यार तुज्या त्या वोटाचेर आहा. आनी हे पळय पिशान काडूंक येतल्यो पार्ट्यो तेंचे तुमी भेटगतेक पडो नाका. ते केन्नाच सुदारपाचें ना. आमकां जाय आमची गोंयची पार्टी ती म्हणटा ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स. थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं.